नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक प्रसाद असोळडेकाराचो मायो मोगाचो येवकार. गोंयच्या न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जाल्यार गोंय हें कोळशाचें केंद्र जातलें आनी ताचो फायदो अडाणी आनी जिंदाल ह्या कोळशाच्या व्हड वेपारांक जातलो. न्हंयांचो उपस केल्ल्यान न्हंयांच्या पर्यावरणाचेर आनी तांतल्या नुस्त्याचेर वायट परिणाम जातलो आनी गोंयांत नुस्त्याचो दुकळ पडटलो अशें फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी आयज विधानसभेंत सांगलें. विरोधकां कडल्यान सेगीत चेपण आयिल्ल्यान मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी हे विशीं केंद्रा कडेन करपा आशिल्ल्या प्रस्तावीत कबलातीचेर विरोधकां कडेन चर्चा करपाचें मान्य केलें. सद्याक ही कबलात म्हळ्यार फक्त एक मसुदो आसा अशें पार्सेकार हांणी सांगलें. न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण ही राष्ट्रीय येवजण आशिल्ल्यान ताचो गोंयचेर परिणाम जावचो ना अशें मुख्यमंत्र्यांक दिसता अशें सरदेसाय हांणी म्हळें. हे येवजणेची मोख दिवोघरांचे तटबांद बांदप, जेटीची जतनाय आनी वेळच्या वेळार उपस करप ही आसा. ते खातीर केंद्रा कडल्यान इनलँड वॉटर ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया वरवीं निधी मेळटलो अशें मुख्यमंत्र्यांनी मंगळाराक सांगलें. डिवलॉप करच्यो फॉर ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ पीपल टू प्रोटेक्ट द रिवर एंड इकोसिस्टम, नॉट फॉर ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ ओर. हांगा स्पीकर सर अशें दिसता की हें गोंय हें एक कोल ट्रान्सपोर्टेशन हब करपाक नॅशनल गव्हर्मेंट फुडें सरला आनी हातूंत फकत दोन मनशांक फायदो आसा. एक म्हणटा तो अडानी जो सगळें कोल ट्रान्सपोर्टेशन करता, दुसरो म्हणटा तो जिंडाल जो हांगा हाडून विजयनगर कोल धाडटा स्टील करपाक. गरज ना. हें जें ड्रेजींग आसा स्पीकर सर, इट इज मेंटेनन्स ड्रेजींग विच इज एसेन्शियल डेप्थ आसा तेतूनच लायट ड्रेजींग. ते स्पीकर सर मेंटेनन्स ड्रेजींग हें कॅपिटल ड्रेजींग न्हय. कोण उलयता तें कॅपिटल किंवा जी पावलां उठयता ती गोंयच्याच स न्हंयांक न्हय, देशभरांतल्या 106 न्हंयांच्या बाबतीन आसा. आनी नंबर दोन स्पीकर सर, वी आर येट टू सायन एमओयू. एमओयू पणजीचे आमदार सिद्धार्थ कुंकळेकार हांणी सांतिनेची आनी हेर तीन खाडयो उपसुपाची मागणी केली. त्यो उपसूंक नाशिल्ल्यान उदकाची पातळी वाडटा आनी ताका लागून पणजेंत हुंवाराची स्थिती निर्माण जाता अशें तांणी सांगलें. न्हंयो उपशिल्ल्यान न्हंयांक लुकसाण जायना जाल्यार न्हंयांचो कायाकल्प जाता अशें कुंकळेकार हांणी सांगलें. मुवमेंट आनी अडानी जिंदालाचें नांव घेवन लोकां मदीं भंय निर्माण करपाचो प्रयत्न जावपाक जायना. वॉटरवेज आर फॉर एवरीबडी. वॉटरवेज इवन वी रिक्वायर. आयज पणजेच्यान आमी वॉटर ट्रान्सपोर्टेशनाचे उलयतात. स्मार्ट सिटीज अंडर आमी पणजे, बिट्टोणा, आल्दोना, बाणस्तारी, वास्को हांगा कनेक्ट करपाचे उलयतात आनी हाका लागून ड्रेजींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार सनी नार्वेकार, पणजी. गोंयांत घुवळे वखदांचें सेवन आनी विकपाच्यो केसी वाडल्यात आनी तांचे खातीर खर टेळणी आनी गुपीत म्हायती मेळोवपाची गरज आसा म्हणपाचें मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी मानून घेतलें. हीं घुवळे वखदां नामनेच्या शिक्षणीक संस्थां भायर गाड्यांनी आनी टॅक्सी ड्रायव्हरां कडल्यान मेळटात आनी ताका लागून तरणे पिळगेच्या जिविताची वाट लागता अशें तांणी सांगलें. सोमाराक प्रश्न काळा वेळार वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक ते जाप दिताले. गोंय पुलिसांनी हाचेर खर कारवाय करूंक जाय अशें तांणी म्हळें. मुख्यमंत्र्यांनी तरणाट्यां मदीं घुवळे वखदाच्या वायट परिणामा विशीं जागृताय घडोवन हाडपाचे गरजेचेर भर दिलो. घुवळे वखदाचो प्रस्न सोडोवपा खातीर गोंयांत एक न्याय वैद्यक प्रयोगशाळेची वा फॉरेन्सीक लॅबाची गरज आसा अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयांत फॉरेन्सीक लॅबाची खूब गरज आसा. कसलेय न्याय वैजकीय चाचणे खातीर गोंयांत भायल्या राज्याचेर निंबून रावचें पडटा. गोंयांत अशे तरेची लॅब आसली जाल्यार घुवळे वखदांच्यो केसी बेगीन सोडूंक मजत जातली अशें मुख्यमंत्र्यांनी म्हळें. गोंयांत चड काळ रावन घुवळे वखदांच्या केसींनी घुसपल्ल्या विदेशी नागरिकां विशीं तांणी हुस्को परगटायलो. आनी त्यामुळे सरकार मान्य सदस्यान सांगलेली गजाल लक्षांत घेता आनी हाचेर आनी खोलांत वचून पुलिशेच कळल्यान रेकॉर्डाक हांगा जरी दिसले ना, ज्या वर्तान 2 दिसांत 4 जाण मेळटात वास्को शारांतल्या ज्युरिस्डिक्शनान, म्हणजे फाटल्या 3 वर्सांत कांय जावंक ना अशें जावंक शकना. स्पीकर सर, आय वील टेक दीस, आय एम व्हिईंग इट व्हेरी सिरियसली एन्ड आय हॅव डायरेक्टेड. आय इवन जागे सांगले. आय वील टेल द चीफ मिनिस्टर द स्पॉट्स. आय नो द स्पॉट्स स्पीकर सर. हितून भितर स्पीकर सर, द लायक नो पुलीस इन हँड इन ग्लव विथ द ड्रग पीपल. आमची भुरगीं स्पीकर सर, आय नो पर्सनली स्पीकर सर ऑफ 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 अ फॅमिली. अशे केसींतल्यान जांकां जामीन मेळटा
तांचे खातीर एक आडावण केंद्राची आनी खर पुलीस तेळणेची गरज आसा अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी ज्या आमदारांक घुवळे वखदां विकपी आनी तांच्या लिप्पाच्या सुवाती विशीं खबर आसा तांचे विशीं विचारले तेन्ना जांकां हाची म्हायती आसा त्या विरोधी वा सत्ताधारी आमदारांनी ही म्हायती कसलीच भिरांत दवरिनासतना उक्ती करूंक जाय आनी तांची नांवां उक्ती करचे नात म्हणपाचे सांगले. आनी ताका हक्कान गोव्यात रावूंक मेळटा. म्हाका दुबाव दिसता की काही फॉरेनर जांकां गोव्यात रावपाची इच्छा आसता ते मुद्दाम असली बारीकशे केसीन इनवॉल्व जावन सर एक्शन अगेन्स्ट नार्कोटिक डिलर्स. इन फॅक्ट द नंबर एन्ड डिटेल ऑफ केसीस बुक फॉर लास्ट टू इयर्स एन्ड दोज डिलिंग वीथ नार्कोटिक ड्रग्स अंडर NDPS एक्ट. स्पीकर सर हांगा म्हाका उत्तर दिल्लें आसा. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार सनी नार्वेकार, पणजी. गोंयांत वर्सूयभर देशी तशेंच विदेशी पर्यटकांची गर्दी आसता, ताका लागून गोंय आकांतवाद्याच्या निशाण्याचेर आसूं येता अशी म्हायती गुप्तहेर खातें वेळा वेळार दिता, पूण सरकार हाचेर सदांच पड्ड घालता. पूण हे फावटी गोंय सरकारान गुप्तहेर खात्या कडल्यान गोंयांत आकांतवादी हल्लो जावं येता अशी म्हायती मेळिल्ल्याची गजाल सभाघरांत मानून घेतली. सुरक्षेच्या कारणाक लागून हाचे विशीं चड सांगूंक मेळना अशें मुख्यमंत्री पार्सेकार हांणी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक लेखी जाप दिवन सांगलें. जे दुबावीत आसात तांचेर लागींच्यान नदर दवरतात अशी म्हायती तांणी दिली. फुडले विधानसभा वेंचणुके खातीर वाळपय, दिवचल, पर्ये, मये आनी साखळेचे उमेदवार आपूणच थारायतलो अशें आपणें म्हणूकच नाशिल्लें, आपणें म्हणण्याचो चुकीचो अर्थ लायलो अशें वाळपयचे आमदार विश्वजीत राणे हांणी मंगळाराक पत्रकारांक सांगलें. काँग्रेस महासचीव सुनील कवठणकार आपणा आंगडा उलोवंक लोकांक चितयता असो आरोप ताणें केलो. आपूण पक्षाचो एक निश्ठावंत शिपाय आनी काँग्रेस पक्ष घट करूंक आपूण वावुरतलो अशें राणे हांणी म्हळें. वेंचणुकेंत उमेदवार कोण आसचे हें थारोवपाचो आपणाक अधिकार ना. गट समित्यो तीं नांवां सुचयतली आनी पक्षाचो हायकमांड ती निश्चीत करतलो अशें विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. जे कोण पक्षा खातीर आनी लोकां खातीर वावुरतात तांकां सदांच इनाम मेळटा. आपूण कुंभारजुवेचे आमदार पांडुरंग मडकेकार आनी केपेचे आमदार बाबूळ कवळेकार हांच्या म्हणण्या कडेन दुर्लक्ष करता अशें तांणी म्हळें. प्रताप सिंग राणे आनी दिगंबर कामत हांच्या खालच्या काँग्रेस सरकारांनी केल्ल्या विकासाच्या कामांची तांणी तुस्त केली. ते वेळचे कुटुंब राज हीच काँग्रेसीची व्हड चूक आशिल्ली म्हणपाचें सांगून प्रदेश अध्यक्ष लुईझीन फालेर हाचे कडले सगळे मतभेद ना जाल्यात अशेंय विश्वजीत राणे हांणी सांगले. There has been a controversy created, I think, because of my there was too much of controversy. That's why I would normally would not have addressed a press conference. Too much of controversy has been created about my one statement of fighting in all five seats in Valpoy, Puriye, Pali, which is Sanklim constituency, Mahe and Bicholim. I just want to clarify. My speech is on record. My speech has been recorded there and it is on record. I have never said that I want five tickets from the Congress party. And it is stupidity for being misrepresented. I don't know why I have been misrepresented, because I am representing Valpoy constituency. Pratap Singh Rane is representing Puriye constituency. And when I went for my friend Praveen Zatia's meeting, in that meeting, which was attended by more than 600-700 people, in that meeting, I was surprised to see the attendance in the meeting. And in that meeting, one of the PCC members stood up and said that our candidate Praveen Zatia's name has not been recommended by the block committees. So I told that guy, please stop. Some man called Mr. Sunil Kavtankar actually instigated all these people to make a statement on me. I have no problem with Mr. Sunil Kavtankar. I only have a problem in this particular way is that one should not just act in haste. One should actually understand what is going on. भाजपाचे आमदार गोंयकारांच्या खुस्तार गिरेस्त जाल्यात. भाजपा सरकारान दर एके गजालीचेर यूटर्न केला. सरकार सभापतीचो उपेग करून विधानसभेत विचारिल्ल्या प्रश्नांक जापो दिना, तशेंच म्हत्वाच्या विशयांचेर चर्चाय करूंक दिना अशें राणे हांणी सांगले. ह्या अधिवेशन काळांत विरोधकांनी सरकाराक वडीर काडपाचें बरें काम केलां अशें तांणी म्हळें. Look at the opposition performance today in this assembly. I think we have cornered the government on all fronts. Credit goes to both
goes to Pratap Singh Rane, goes to Congress senior MLAs, goes to Vijay Sardesai for, you know, playing a unity role. I mean, all the opposition MLAs, including Vijay, Pratap Singh Rane, myself, all of us in our own way, Madkaikar, Reginald, all of us in our own way, Babush Mansarat, all of us in our own way have cornered the government to such an extent that the government stands exposed. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. सरकारान गोंय कूळ कायद्यांत बदल करून ताच्यो खालच्यो केसी ज्यो आदी मामलेदारा कडल्यान न्यायालया कडेन दिल्ल्यो त्यो परतून मामलेदारा कडेन दिवपाचो विचार करपाचें थारायलां. न्यायालयांनी न्याय मेळोवप हें खर्चीक आसता. न्यायालय पुराव्याचेर आदारून काम करता जाल्यार मामलेदार संबंधित सुवातेर आपणाले अधिकारी धाडून शिमेची प्रत्यक्ष पळोवणी करता आनी तोंडी गांवांचेर भर दिता. तशेंच चर्चेच्या वेळार डायोसेसन सोसायटीच्या इंग्लीश मुळावे शाळांक अनुदान दिवपाचें सरकाराचें धोरण बदलचें ना अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. साळगांवचो कोयर प्रक्रिया प्रकल्प हो एक महाघोटाळो आनी ताचे खातीर राखणे मंत्री मनोहर पर्रीकार आनी राज्य सरकार जापसालदार आसा असो आरोप मंगळाराक विधानसभेत एकवटीत विरोधकांनी केलो. ह्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाचेर सरकार 400 कोटी रुपया मोडटा जाल्यार गुंतवणूकदार फकत 145 कोटी रुपया मोडटा म्हणपाचें आदले मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हांणी दाखोवन दिलें. मडगांवचो सोनसडो हो फकत 7 कोटी रुपयांचो प्रकल्प म्हणपाचें कामत हांणी सांगलें. भाजपा सरकाराच्या काळांत कोयर हो एक पयशे करपाचो धंदो जाला अशें विजय सरदेसाय हांणी म्हळें. गोंयांतलो कोयराचो घोटाळो हो बिहारांतल्या लालू प्रसाद हांच्या चरव घोटाळ्या परसूय व्हडलो अशें आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी सांगलें. साळगांवच्या कोयर प्रकल्पा खातीर सरकार गोंयभरचो कोयर एकठांय करपाक तयार आसा, पूण पणजी आनी तिसवाडीचो करपाक तयार ना अशी टिका बाबूश मोन्सेरात हांणी केली. हो आदेश तांकां दिल्लीच्यानूच आयला आसूंक जाय अशें मोन्सेरात हांणी विरोधकांनी उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत उलयताना सांगलें. द मिक्स गार्बेज हेंकोडे घेवपाक कॅपेसिटी ना. द प्लांट इज अ फ्रॉड आनी इट वॉज डन इन अ टेन्युअर ऑफ मनोहर पर्रीकर. कोण ना मनोहर पर्रीकरा गेला चीफ मिनिस्टर आसतना तेगे टेन्युअर आहा. ही इज सोली रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. The government, the CM is on record saying that 10 वर्सांनी कॉस्ट किती वाटलो का म्हणून. त्या मनशाक अजून टेक्निकल खबर ना जाल्यार 10 वर्सांनी हे मशिनाचो कॉस्ट डेप्रिसिएट जातलो, कमी जातलो, कित्याक इट्स अ मशिनरी विच हेज बीन यूज एंड यू आर आस्किंग समबडी एल्स टू इन्वेस्ट. नाउ हू हॅव ऑथोराइज्ड यू टू कलेक्ट दीस गार्बेज, बिकॉज देअर कॉन्ट्रॅक्ट वॉज टोटली सेपरेट, वेदर इट इज बीच क्लिनर्स कॉन्ट्रॅक्ट, नॅशनल हायवे क्लिनर्स कॉन्ट्रॅक्ट, दोज कॉन्ट्रॅक्ट वेअर सपोर्ट टोटली सेपरेट. दे आर पेड फॉर हॅव्हिंग डन द कलेक्शन. ह्या प्रकल्पांत भरशिल्लो कोयर येता हे हरीत लवादा आनी उच्च न्यायालयांच्या निर्देशा आड आसा. ते भायर ह्या प्रकल्पांत दर्यादेग आनी महामार्ग नितळ करतल्या कडल्यानूय कोयर येता आनी ते खातीर वेगळे कंत्राटदार आसात. एज पर द डिसिजन टेकन एट द 10th हाय लेवल टास्क फोर्स मिटींग चेअर्ड बाय द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, इट वॉज डिसायडेड दॅट द हाय दॅट waste from the highway cleaning contractor and the beach cleaning contractor will also be taken. Accordingly, for north and central zone, BVG supplies to the plant at his own cost. साळगावच्या या कोयर प्रकल्पाची ताक दिसाक 100 टन कोयराचेर प्रक्रिया करपाची आसा आनी हेर कडल्यानूय कोयर येता, पूण तरी फावो तितलो कोयर आसना. सरकारान 25 पंचायतीन ह्या प्रकल्पान कोयर हाडून उडोवंक मान्यताय दिल्या, पूण सद्याक फकत 13 पंचायती कोयर हाडटात अशें साल्डणा हांणी सांगलें. जर कंत्राटदार फावो तितलो कोयर एकठांय करिना जाल्यार सरकार ताका दोशी धरतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. द प्लांट इज डिझायन्ड टू हँडल 100 tons of waste per day. 25 panchayats have been selected to deposit their waste on the tipping floor of the plant. Unfortunately, only 13 panchayats have been depositing the waste. 12 have not fulfilled their responsibility. And therefore, the quantum of waste required at the plant is less than what is needed. And it is precisely for this reason that the highway cleaning contractor and the beach cleaning contractor was asked to deposit the waste, their waste. Ki jo desired requirement iti asa 100 tons
would be catered by panchayat, coastal panchayat themselves. In the meantime, जर ती शॉर्टपट्टा असत जाल्यार हायवे कडली किंवा अन्य ठिकाणची थंय डायरेक्ट करपाक सरकारान सांगला. त्यामुळे हेतूर आकाश कोसळले ना स्पीकर सर. प्राइमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार सनी नार्वेकार, पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. Golden Furnishing. We have various range of curtains, mattresses, sofa upholstery, dining tables, wardrobes, bean bags, wallpapers, office chairs and many more comfort products. Ganesh Chaturthi special offer. Discount up to 35% to 50% off. Golden Furnishing. Address: Greva Residency, Shop Number R1, near MES College Junction, Airport Road, Zuari Nagar, Sankwal, Goa. Contact Imran Sheikh, 91753794009764793154, 0832255537. Rodrick's Tires and Car Spa. We also deal with tires, latest lift model wheel alignments, Fox 3D digital camera imaging, wheel balancing, nitrogen gas, automatic tire changing, car polishing, interior cleaning, etc. Our address is shop number 678, Sitara Classic, behind Sitara Bajaj, or ESI Hospital Road, Kolmo Road, Navalim, Goa. Contact 9823939456. 913-000-8707. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. 5 पयशांचें काम करून 95 पयशांचे नावलौकीक मेळोवपाचो यत्न विरोधक करतात. कितें बरें जालां तें आपल्या नांवार खपयतात आनी वायट कामां सरकाराच्या माथ्यार मारतात, असो आरोप फातोड्डेचे आदले आमदार दामू नायक हांणी आयोजीत केल्ले एके पत्रकार परिशदेंत केलो. भाजपा सरकारान चालीक लायिल्ल्या येवजण्याचो नियाळ घेवन मंगळाराक पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. तशेंच 2012 वेंचणुके वेळार आपूण चुकलो, लोकां मेरेन पावपाक आपूण कमी पडलो आसतलो, तशेंच कांय वेळार अती आत्मविश्वासान आपणें लोकांच्या मनांत दुखयल्यात आसतली अशें म्हणीत जाहीरपणान ताणें आपली चूक मानून घेतली. तेन्ना हांवें इंजिनियरा कडेन मुद्दामूच फाटपुरवठो करून सांगलां की ह्यो लायटी आतां चवथीचे पयली सगळ्यो पेटपाक जाय. सगळ्या खांब्या लोकांक रातचे काळोख आसा, वाटेर खंय खंय कसले प्रकरणां घडटा, वायट आगळीकय घडटा. अशा वेळाचेर क्रियाशील रावून, कॉम्पिटंट रावून हे सगळ्यो गजाली करपाक जाय. पण 5 पयशांचें काम करून 95 पयशांचे पब्लिसिटी घेवपी लोकां कडल्यान अपेक्षा हांव धरना. एक गजाल जाल्ली आसा, कितें बरें जाल्लें आसा तितलें आपल्या नांवार खपयलां आनी वायट जालें तें सरकाराच्या नांवाचेर घालप हो एक ट्रेंड जावन आसा. आनी लोकांक ह्यो सगळ्यो गजाली लोकां कडेन पाविल्ल्यो आसा. म्हजे कडेन खूब चुको जाल्यो. हांव ओवर कॉन्फिडंस आशिल्लो. काही गजाली लोकां कडेन मांडपाक हांव शकलो, पावलो ना. हें वॉट्सएप 2012 आयलां, आतां कितेंय जालें जाल्यार तें वॉट्सएपाचें व्हायरल जाता. सो म्हणून हांव अपिलूय करता लोकां कडेन की म्हजे कडेन चुकलां आसतलें 2012 पयलीं. कदाचीत म्हजी कोणी म्हणत सुभेदपणां मान्य करता, चुकलो तें चुकलो, पण ती चूक पदरान घेवची लोकांनी. 20,000 सुमार बल्बांचे वाटप फातोड्डे मतदारसंघान जाला. विधानसभा जातकीर सरकारा कडेन उरिल्ल्या बल्बांचे वाटप सोयिस्कर रितीन जावपा खातीरची मागणी करतले अशें नायक हांणी ह्या वेळार सांगले. तशेंच दिनदयाळ भलायकी येवजण 2,250 घरांनी पावल्यात. ज्या लोकां मेरेन ती पावूंक ना तांणी हाचो लाव घेवचो अशें आव्हान नायक हांणी केलें. खाणी बंद आसून लेगीत सरकार लोककल्याणा खातीर सदांच यत्नशील रावले हे खातीर तांणी भाजपा सरकाराक दिनवास दिले. दिनदयाळ स्वास्थ सेवा योजना आनी अजुनूय खूब जाण एसिस्टंट्सांक येता
म्हाका दिसता ही वन ऑफ द बेस्ट युनीक मेडिक्लेम इन्शुरंस स्कीम जी आसा, इन्शुरंस स्कीम ती स्कीम लोकां कडेन पावल्ली आसा. सरकाराचे त्या हातूंतल्यान बी अभिनंदन करता की एक हेल्थ सेक्टरान क्रांती हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. फाटल्या 4 वर्सांत अनेक जाग्यांनी हेल्थ सेक्टरान ज्यो सुदारणा जाल्यात त्या सुदारणा लोकांक दिसती पडटात आतां. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार आदित्य बिद्रे, मडगांव. सांताक्रूज मतदारसंघातल्या अल्पसंख्याक समाजातल्या 70 वावुरप्यांनी भाजपांत प्रवेश केला. भाजपान तांकां सगळ्यांक येवकार दिलो. भाजपांत नव्यान प्रवेश केल्ले हे वावुरपी तळागाळांतल्यान भाजपा खातीर वावुरतले. तशेंच हे फुडें व्हडा संख्येन चिंबल वाठारांतले लोक भाजपांत प्रवेश करतले म्हणपाचें भाजपाचे उत्तर गोंयचे महासचीव हेमंत गोलतकार हांणी सांगलें. गोंयचे लोक भाजपा सरकाराचेर भोवच खुशी आसात. भाजपा सरकाराची दर एक येवजण गोंयच्या घराघरांनी पावल्या. तशेंच लोकांनी भाजपांत प्रवेश करपाक जाय आनी चिंबल वाठारांत येवपी आयटी पार्काक आमचो विरोध ना अशें हज समिती राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शेख जिना हांणी सांगलें. आयज मनांतल्यान बीजेपी प्रवेश करता म्हणून सांगलेले आसा त्या खातीर तुमच्या सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करतां. आयज आमचं दिसलें की भारतीय जनता पार्टी जे काम करता आनी जे योजना आमच्या घराघरांत अजून पर्यंत कोणें पावूंक नासले त्यो भारतीय जनता पार्टीन मंडळांच्यान पावयल्ल्यो आसा. पीपल आर कमींग, आय एम फ्रॉम मारगांव. पीपल वेटींग फॉर अस, यू नो, वेन यू आर कमींग वी वॉन्ट टू जॉयन बीजेपी. ऑल कॅथलिक मुस्लिम, बिकॉज दे न्यू लास्ट 25-30 इयर्स दे आर सफरींग फॉर द पार्टीज अदर्स. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. पोल्ट्री धनियांनी आनी वेपाऱ्यांनी सोमाराक गोंय पोल्ट्री वेपाऱ्यांची संघटना जाहीर केली. ह्या पोल्ट्री धनियाच्यो मागण्यो मांडपा खातीर तशेंच पशुसंवर्धन खात्यान कर्नाटकांतल्यान कोंबयो आयात करपाचेर घाल्ली बंदी काडची अशी मागणी करपा खातीर ही संघटना स्थापन केल्या. कर्नाटक सरकारान दिल्ल्या नितळसाणेच्या प्रमाणपत्रांत चिकन सुरक्षीत आसा अशें सांगून लेगीत गोंय सरकारान ही बंदी फाटीं घेवंक ना. गोंय पोल्ट्री वेपाराच्या संघटनेन सरकारान चिकन आनी तांतयां हेर राज्यांतल्यान आयात करपाचेर घाल्लो 1% कराचेर फेरविचार करचो अशी मागणी केली. हे बंदीक लागून गोंयांत चिकन वेवसायाचें भोवच लुकसाण जालां. गोंयचें हवामान पोल्ट्री खातीर सारकें नाशिल्ल्यान चिकन हेर राज्यांतल्यान आयात करचें पडटा अशी माहिती भांडारी समीर कुंकळेकार हांणी दिली. ही संघटना फुडल्या 2 वर्सां खातीर कामां करतली. तशेंच ही संघटना घडोवपाचें मुखेल कारण बाजारांतले दर स्थीर करप, नवो वेवसाय नियमन करपा खातीर तशेंच कृशी खात्यान घाल्ले फी विशीं चर्चा करप हें आसा अशें कुंकळेकार हांणी सांगलें. मेमोरंडम आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक दिल्लो आसा. गव्हर्मेंटान जशें लॅब गोवा हाजें लॅब जें आसा वेस्टर्न रिजनाचें पुणे आसा आनी पुणे धाडिल्लें आसा फॅक्स करून. तशेंच आमकां खबर आसा की तें पुणेच्यान कर्नाटकान धाडून ताजेर काम जातलें. पूण हें काम खूब कमी स्पिडीन चालल्या कारणान आयज सुद्दां हेजेर कांयच निकाल लागलेलो ना. फ्रायडे आमची गाडी आयली, आमी थंय टॅक्स बी काडले. मागीर तो पॉलीस म्हणपालो भायलो कितें की आमकांय तितलेच फीज दिवची पडटली. पूण आमच्या ड्रायव्हरान काडला, म्हाका फोन केलो, हांव ताका उलयलो, हांव ताका उलयलो. सो तुका म्हणलें कित्याक फीज दिवं आमी, तुका कसली एंट्री दिवं? आमी ऑलरेडी पे करता टॅक्स, तुमी सांगले आमी ते प्रमाणे टॅक्स पे करता आनी आमी बिलां दाखोवन तुमकां टॅक्स पे करता. तरी पूण तुमकां आनी कसली एडिशनल कसली फीज ना? ना म्हणपालो, ना परत धाडटलो म्हणपालो गाडी. मागीर ते रावले, आमी फीज दिली ना. मागीर हाफ एन अवरान मागीर तेणें गाडी सोडली. अशें आमकां ते आनी दुसरें म्हटलें कितें आसा, आमचे लायव्ह स्टॉक आसले कारण आमी मोर देन हाफ एन अवर थंय रावपाक शकना. सपोज थंय रावले हॉल्ट करपाक मेळना, रावले जाल्यार आमकां भरपूर लॉसीस जाता. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार आदित्य बिद्रे, मडगांव. आझाद के 70 साल याद करो कुर्बानी हो केंद्र सरकाराचो उपक्रम भाजपा देशभर राबयतली. तशेंच ही कार्यावळ ऑगस्टच्या 9 ते 17 तारखे मेरेन चलतली अशी माहिती भाजपा गोंय प्रदेश अध्यक्ष विनय तेंडुलकार हांणी दिली. भारत छोडो अभियानाक 9 तारखेर 75 वर्सां पुराय जातात. ह्या निमतान मंगळारा दर एका मतदारसंघांत तिरंगो घेवन प्रभात फेरी काडली.
तशेंच 14 आनी 15 तारखेर भारत मातेचो नारो दिवन 36 मतदारसंघांनी मशाल मिरवणुकी जातल्यो. हातूंत युवा तशेंच सगळे गटांतले वावुरपी वांटेकार जातले. आनी उपरांत 15 आनी 18 तारखेर वावुरप्यां वांगडा उत्तर गोंयांत आयुश मंत्री श्रीपाद नायक तशेंच दक्षीण गोंयांत खासदार नरेंद्र सावयकार हांच्या फुडारपणा खाला पुराय राज्यांत तिरंगो यात्रा काडटले अशें तेंडुलकर हांणी सांगलें. तरणाट्यां मदीं जागृताय हाडपा खातीरच्या हेतान हो उपक्रम राबयतले अशें तेंडुलकर हांणी सांगलें. 20 तारखेक सांजेच्या 4 वरांचेर श्यामाप्रसाद मुखर्जी सभाघरांत वावुरप्यां खातीर संमेलन जातलें. ह्या संमेलनाक भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह हाजीर आसतले. सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आनी पत्रकारांनी ह्या संमेलनाक हाजीर रावचे म्हूण तेंडुलकर हांणी जाहीर आव्हान केले. श्रीपाद भाऊ नाईक आणि दक्षिण गोयचे खासदार श्री नरेंद्र सावयकर हे मोटरसायकलीचेर बसून किंवा मोटरसायकल चलोवन पूर्ण गोंयभर उत्तर गोंयांत श्रीपाद भाऊ आणि दक्षिण गोंयांत नरेंद्र सावयकर या तिरंगा यात्रा काढतले. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार महेश वांगणकर पणजी. बेताळ भाटीच्या नुस्तेमारी ट्रॉलराचे इंजिन खोल दर्यांत मदींच बंद पडिल्ल्यान हातूंत आशिल्ल्या 7 नुस्तेकारांची भोवच गैरसोय जाली. पूण सुदैवान तांचो जीव वाटावपाक दुसरे बोटीक येस आयलें. ह्या बोटी खातीर हो ट्रॉलर दर्यादेगेर हाडपाक मजत जाली. ट्रॉलर ओडपाक बांदिल्ली दोरी खूब फात तुटली. पूण निमाणे सोमारा सकाळीं तो ट्रॉलर बेताळ भाटीच्या दर्यादेगेर हाडूंक येस आयलें. वीज वाचोवप म्हणल्यार वीज निर्माण करपा सारखेंच आसा. हे खातीर बड्ड्या मडगांवच्या अभियंत्यांनी पर्यावरण हितैशी गोवा LED बल्बाचें उक्तावण केलें. ह्या बल्बावरवी विजेची बचत जातली. ह्या LED बल्बाचें आयुश्य 25,000 वरां आसा आनी तांकां 2 वर्सांची वॉरंटी सयत ते मेळटले. हे बल्ब बड्ड्या मडगांवांत तयार करतले. तशेंच हातूंत 85% विजेची बचत जातली. गोवा इट्स फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग इट्स व्हेरी क्लोज बाय जे आमच्या हांगा मडगांवच्या इट्स इन बोड्डा नियर सेंट जोकी चॅपल अँड वी आर ऑल वन टीम नाव. अँड थर्ड व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग इज वेन यू बाईंग अ प्रोडक्ट फ्रॉम एनी अदर स्टेट डेफिनेटली विल बी लुकिंग फॉर ऑल द यु नो विल बी चेकिंग ओके हेजी लाईफ टाईम किती आहे हेजी सेव्हिंग किती आहे हेजी ब्राईटनेस किती आहे. दिस इज ऑल वॉट लेनन हॅज सेड मॅक्सिमम लाईफ मॅक्सिमम सेव्हिंग अँड मॅक्सिमम ब्राईटनेस. अँड वेन वी टॉक अबाउट दॅट सेव्हिंग करतात तितले आम्ही इलेक्ट्रिसिटी इज मॅन आणि इलेक्ट्रिसिटी कितली मॅन्युफॅक्चरिंग करप तितले कठीण ते तुम्ही जाणा. एक इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यात म्हणजे उदकापासून करतात. दुसरे कोल करप कितले कठीण ते तुम्ही जाणा. खाणीतल्या हाडप आणि लॉट ऑफ पोल्युशन. प्राइमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार आदित्य बिद्रे मडगाव. सोमाराक सुरवात जाल्ल्या वास्कोच्या नामनेच्या श्री दामोदर भजनी सप्ताहाची मंगळाराक सांगता जाली. मंगळारा दनपारां देव दामोदराच्या पांयार दवरिल्लो श्रीफळ उदकांत सोडून गोपाळ काळो जाले उपरांत ताची सांगता जाली. जाल्यार सप्ताहा निमतान भरिल्ली फेरी फुडले 7 दीस मेरेन चलतली. तशेंच मडगांवच्या दामोदराच्या सालांत वर्सुकी 12 वरांचो नामजप दामोदर भजनी मंडळान आयोजीत केलो. आणि हे वार्षिक प्रमाणे दामोदर सालान आय 4 वर्सां जाली की आम्ही भजनी सप्ताह 12 वरांचो आयोजन केल्लो आसा. ऑर्गनायज बाय दामोदर सेवक मंडळ आम्ही जे डेली भजनां गायतात ताणी हे ऑर्गनायज केल्ले आसा आनी डिफरंट ग्रुप्स आम्ही प्रोमोट केल्ले आसा. हे प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार किरण बोरकार वास्को आणि आदित्य बिद्रे मडगाव. इतल्यांत आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्या प्रतिक्रिया आणि सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा
व्हॉट्सअप करात 9637969244 ह्या क्रमांकाचेर. पळेत रावात प्राईम.